Savia Cotino has warned Margaon's 8 Sarvajanic Ganesh Mandals and PWD engineers against record tampering in the LS 24.96 lakhs Pandal scam. Mahesh Naik urged Mandals to file police complaint or face court action. लोकल पॉलिटिशियन आसा ताणी मंडलसाचे जे ऑफिस बेरर्स आहा तांकां आपोवन तांकां रिक्वेस्ट केली ताणी की तुमी बॅक डेटेड लेटर्स दिया म्हण की आमकां पेंडल घालून दिवचे म्हण. सो हे कितें तरी कारस्थान चल्लें आहा. आमी एकूच रिक्वेस्ट करपाक सोदता हे सगळे कमिटी मेंबर्स मंडल्स आहा ताणें हेजेर सावध रावचें. कित्याक एक फोट मारपाक आनी मागीर 100 फोट मारपाक पडटलो तुमकां आनी पूण जस्टिफाय करपाक हें कशेंच जावपाना. सो अननेसेसरी तुमचेरूय आंगार बेश्टे ओडून घेवचे न्ही हो आमचो रिक्वेस्ट आसा. कित्याक एक फोट मारपाक की तुमी हें केलें म्हण आमकां दुसरे भाशेन आमकां प्रूव करपाक मेळटा की कशे भाशेन हें फ्रॉड जाल्लें आहा तें. सो तुमी तें आंगार घेवचे न्ही. एट द सेम टायम PWD जे इंजिनियर आसा तांकांय आमी कोणीत करपाक सोदता आनी क्वेश्चन करपाक सोदता की असले जे कितें कितें आयकून तुमी बॅक डेटेड लेटर्स बी कितें इन्सर्ट करपाक सोदीत फायलीन जाल्यार ते तुमचेरूय जड येतले. कित्याक आमी हो इश्यू हाजेरूच बंद करपाना. आमकां जाय की हे जे पयशे 24 लाख जे भायर गेल्ले आहा कॉन्ट्रॅक्टराक वा कोणाच बोल्सांत गेल्या ते इदर मंडलाक रायटफुली वचपा जाय कित्याक मंडलाच्या नांवान तुमी हो खर्च केल्लो आहा. ना जाल्यार ते सगळे पयशे ईच अँड एवरी रुपी हॅज टू कम बॅक टू द गव्हर्मेंट ट्रेजरी टू द PWD ऑफिस. हो आमचो डिमांड कायम उरतलो आनी ते अचीव केले शिवाय आमी फाटीं सरचो ना हे आमी सांगपाक सोदता आनी क्वेश्चन करपाक सोदता मंडल्सांकूय बी प्लस PWD इंजिनियरांकूय. तुमी रॉंग कितें करपाक वचनाका ह्या हितून अननेसेसरी तुमचेर हें घेनाका आंगार घेनाका. काढला हांवें रिगार्डींग सार्वजनीक गणपती मंडळ जे पळय आसा 7-8 आसा ताजेर आनी जाका PWD भरपूर दिल्यो आनी ती मंडळ मागो घालो म्हणून पयशे दिले कॉन्ट्रॅक्टराक आनी कितें तरी भानगडी जाली. पूण हांव हे जे पळय सार्वजनीक गणपती मंडळाची जे पळय मॅनेजींग कमिटी आहा तांकां सांगूंक सोदता तुमी एक काम करा. तुमी ते PWD एक्झिक्युटीव इंजिनियर डिव्हिजन नंबर 8 हाचेर FIR रजिस्टर करात आनी दुसरो कॉन्ट्रॅक्टराचेर FIR रजिस्टर करात. तुमच्या नांवान ताणें टेंडर काडल्यात, तुमच्या नांवान बील पेड केल्यात, तुमच्या नांवान पयशे घेतल्यात आनी पूण तुमचे अकाउंटाक ते जमा जालो ना हाची चवकशी जावपाक जाय. कित्याक जो पळय तो पयसो आहा तो गोंयची जनतेचो पयसो आहा, सगळ्यांचो हिंदू क्रिस्तांव मुसलमानाचो पयसो आहा, फक्त आमचोच न्ही. तेन्ना ताची चवकशी जावपाक जाय. हांव गणपतीचेर वचत न्ही, हांव गणपती मानपी मनीस देवा मानपी मनीस. पूण एज फार एज दीस मंडल आनी सार्वजनीक गणपती इज कन्सर्न PWDन अशे करून पयशे वेस्ट करपाक जायना.